बरो दीस दिवं तुमकां। हांव लेस्ट्री पेरेरा। आयज हांव तुमचे मुखार गोंयचे लोकवेद हाची म्हायती सादर करता। पयले सुवातेर आमी गोंयची फेस्तां पळयतलीं। हातूंत 3 राजांचे फेस्त, तवशांची परब, पुरुमेताचे फेस्त, सोजांव, फुगडी, जात्रा, आरती, पुरसांव आनी माटोळी पळयतलीं। 3 राजांचे फेस्त। 3 राजांचे फेस्त आ लेडी ऑफ माउंट ह्या हातान बालक जेजू घेवन आंकवारमारेची मुर्ती लोकांची राखणदार म्हणटा। तिचो एक व्हड म्हण मनयतात। आंकवारमारेक त्या दिसा भांगारान सजयतात आनी जायतो लोक थंयसर आंकवारमारेचो आशिर्वाद घेवंक पयस पयसतान येता। 3 राजांचे फेस्त हे नातालाच्या 12 दिसां उपरांत मनयतात। हो दीस आमकां 3 राजा जे जेजूक मेळपाक आयलोले तांचो उगडास करपाक मनयतात। 3 राजांचे फेस्त हे परी मनयतात। जुलयाक गोंयांत तवशाचे फेस्त जाता, जाका काकड्याचे फेस्तूय म्हणटात। सांत आन आनी सांत जोकी हांकां काकडी उर्पण करता आनी आशिर्वाद म्हणटात। पुरुमेंताचे फेस्त गोंयांत म्हापसा, सांगें आनी मडगांव जाता। वर्सांनी जाल्ल्यान हे आख्ख्या गोंयांत फामाद आसा। हे फेस्त मायाच्या म्हयन्यान जाता। त्या दिसांनी जायती फेरी भरता। फेरेन खारें, मिरसांगो, कपडे, मोदेरां, घरांतलें सामान, खेळ, जोती अशें जायते खूब भरता। हेच न्हय तर गोड रुचीक रेवड्यो, लाडू, काडयो बोडयो, चोणे विकणाय मेळटा। सांत जुआंव बातिस्ताची परब 24 जून ह्या दिसा जाता। सांत जुआंव बातिस्त सांत एलिझाबेथीचो पूत। जुआंव बातिस्ताचें जिवीत खूब सोंपें आसलें। तो रानांत रावतालो, तो आंगाक चामड्याचे आंगावले न्हेसतालो आनी थोळ आनी म्होंव खातालो आनी आपलें जिवीत सारतालो। ताणें जेजूक जोर्दान नदीन पवित्र स्नान दिल्लो। अरण्यांत रावन जेजूची बरी खबर परगट करतालो। ताका जुआंव बातिस्त असो म्हणटात कित्याक ताणें जेजूक पवित्र स्नान दिल्लो। तू काही शिकवपाक जाय कितको शिकयलें आनी कितें हाड पडलो खबर ना की सो पात्र केलो ती हो सापडलो आनी तूं बरें चुकलो पाली चुकलो पाल विणभर जाली ना जाल्यार काजरा उबारपा जाता तुकाडे बाबा मुगे जायत जाण मनीस आहे सगळ्या लायता आलो उबारपा तुका चल चल या पातळ करपाक काम आहा। फुगडी गोंय आनी महाराष्ट्र राज्यांतल्या कोंकणी दर्यादेगेवेले वाठारांतले कोंकण्याचे कांय समजतल्या बायलांक गणेश चतुर्थी आनी व्रत ह्या हिंदू धर्माक उत्सवान वा धाल्या सारक्या
जात्रा जात्रेच्या वेळार हिंदू देवाची मूर्ती पालखी ना जाल्यार रथ नावाच्या व्हडल्या बहुमदेच्या रोंदांतल्यान खाशेल्ल्या मिरवणुके भायर काडटात. परंपरेन दर एका देवळांत वर्साक एक फावटी पारंपारीक दिसा हो उत्सव मनयतात. सगळ्यो जात्रा चड करून ऑक्टोबर म्हयन्याक दिवाळे उपरांत जाता आनी मार्च म्हयन्याक शिगमो आनी होली उत्सवा मेरेन चालू आसता. आरती ही हिंदू धर्मांतले एक म्हत्वाचो आनी लोकप्रिय सुवाळो. देवाक स्तुतीपूर्ण अभिवादन आनी उपकार मानपण केल्ले. हे प्रार्थना सुवाती आसूं काय भक्तीक देवाचे गौरवशाली उपस्थित प्रयोगाची याद जाता. पुरसांव साताचे पुरसांव हे वर्सा सेंट एंड्रूज चर्च गोवा वेला हांगा जाता. 17व्या शेंकड्यांत सुरू जाल्ली ही परंपरा सुरू जाल्ली तेन्ना सगळे मेळून 35 जिवा आकारांचे सांत राजा आनी राणी हांची भरपूर सजयल्ली मूर्ती थळ्या क्रिस्तांवाच्या खांदार पालवेंत व्हरताले. पूण 19व्या शेंकड्याच्या शेवटाक फकत 31 मुर्त्यो उरल्यो.